त्याचे हेल्थ इज मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर मी एज अ चीफ मिनिस्टर अँड एज इज माय कलीग ओके हेल्थ डिटोरेट जावप एखाद्याचे योग्य न्ही म्हणून हांवें ताका सांगलें आनी खंयचे अबेन्स दवरून फुडले विशय जे आसा डिस्कशनांतल्यान किंवा करस्पॉन्डन्सींतल्यान सुटतात हांवें अबेन्स दवरपाचें लेटर हें ताका दिवपाक रेडी केल्लें ओके आनी हे लेटर सीटीबीच्या सायडीच्यान ताका दिवपाचो आशिल्लो हांवें ताका सांगलें की तूं लेटर आतां घे आनी विथड्रॉ कर आनी फाल्यांच्यान तुका जे रिवोक करपाक जाय किंवा प्रोविजन फायनल तेजे फुडलें डिस्कशन करपाक जाय तूं मुख्यमंत्र्याक विचारूं शकता मिनिस्ट्री कडेन वचूं शकता ऑफकोर्स वेन मिनिस्टर इज गिवींग द लेटर तेन्ना मिनिस्टर ताची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता बट ताजें म्हणलें की तेजे गांवचे लोक आनी बाकीचे कोण आयकूंक हांव आतांय फोनार उलयतालो तेज्या वांगडा हांव आनी स्पीकर देड थंयसर रावले इन द इंट्रस्ट आमच्या बरोबरचो कलीग अशा पद्दतीन फास्टिंगाचेर कोण बसचो न्ही गोंयांत पयलीच फावटी असो बसला बसचो न्ही हे आमचें सरळ म्हणलें आसलें म्हणून आमी ताका दोगांय जाणांनी स्पिकरूय वचून पर्सनली रिक्वेस्ट केली ताकाय सांगलें त्या प्रमाणे बट हो जर आयकूंक तयार नसेल जाल्यार आनी हांव म्हाजे कडेन तर आनी कांय सांगूं शकना कारण आतांच्या घडीक जे आनी शेवटी इट इज एन रिवोकेशन करप किंवा बाकीचें कितें इट इज अ प्रोसेस आनी इट इज अ लॉंग प्रोसेस आफ्टर ऑल इट इज अ मिटींग बाकीचें सगळें हें तें घेवनूच जाता ताच्या खातीर आजुनूय प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव ताका सांगता लेटर रेडी आसा जे हेजेर म्हणजे हे केल्या तेणी फाटीं घेवचें हांव आतांय लेटर ताका दिवपाक तयार तेणी आपलो हेजो कॉल ऑफ करचो आनी बाकीचे तेणी कायद्याच्या हितूंतल्यान सगळी बाकीचे जे आपले चालू दवरचे ताका फुलोवपी खूब जाण आसतले त्याच्या खातीर पॉलिटिकल एडवांटेज घेवपी खूब जाण आसतले येवन भाशणां करपी खूब जाण आसतले तांकां आपलो पॉलिटिकल फायदो मेळटलो ते येवन एक सोको मारप आनी पॉलिटिकल एक व्हडलें भाशण करप हे खूब जाण आसतले हेल्थाच्या कन्सर्नाचेर कोण आसचो ना एकटोय मनीस खातीर इन ताज्या हेल्थाच्या कन्सर्नाच्या हिसप तेणी आजुनूय फाटीं घेवप हांवें लेटर रेडी दवरला म्हणटा तशें आनी तेणी बाकीचे विशय जे आहा ते ऑफिसा कडेन करस्पॉन्डन्स किंवा म्हाजे कडेन फॉलोअप करून तेणी बाकीचे आपले विशय सोडून कॉल ऑफ करचो हांव हे लेटर हांवें जो दिला खंय तर हांव ताका लेटर दिता तेणी कॉल ऑफ करचो आनी सो अबेन्स दवरले न्ही मागीर हांवें सांगलें ताका लेटर रेडी केलो तूं आतां घे आतां कॉल ऑफ कर म्हणून ते कितें म्हणटा तो म्हणटा रिवोकेशन हांवें इट वील टेक द प्रोसेस तर कोण सांगतलो इट वील टेक फाल्यां ताका 8 दीस लागतले रिवोकेशन बोर्ड मिटींग जावपाक जाय आनी कितें ताका कदाचित ताका प्रेस नोटीस दिवपाची आसतली शेवटी केल्ल्या हाका ज्या प्रोसेसान केला त्या प्रोसेसानूय परत वयचें पडटलें न्ही तांकां तो तेणी समजून घेवपाक जाय ही द रेजिस्ट्रेचर शेवटी सगळ्याच लोकांचें आयकून जायना